आमी सद्या कोलागांवच्या पारेमा वाड्यार आसा आनी तुमी फाटल्यान पळोवपाक शकता की हांगा केदें व्हडलें डिस्ट्रक्शन केल्लें आसा. हें डिस्ट्रक्शन केल्या फक्त हाका फीश मील प्रोजेक्टाक लागून. आनी हो फीश मील प्रोजेक्ट हाडलो न्ही जाल्यार आमचो गांव फुल्ल पाड जातलो. पयलीं म्हणल्यार फीश मील प्रोजेक्ट जी वेस्ट आसा ती फाटल्यान न्हंयक सोडटले. आनी जी न्हंय आसा पळय ती आमची हांच्या आगोवन म्हळ्यार पावता. जें उदक 60% उदक आसा तें लोक आमची लायटा खातीर यूज करता. आनी तें पाड जालें जाल्यार आमचे लोक उदकां आशेतलो. दुसरें म्हणल्यार हांगा मायग्रंट इन्फ्रास्ट्रक्चर जातलो आनी हांगा नाका आसले घाटी बिटी सगळें जातले. हें पळय आसा न्हू हें आमगे आतां हें पळय आतां हे पळय कंपनी कितें म्हाका शिक्षण ना कळटा तुका कळटा तुका मागीर मागीर कितें जालें हांव तर ही कितें कंपनी जाली जाल्यार आमगे पळय ही कंपनी जाली हें उदक कितें पाड जातलें आनी तें उदक आमी खाताय थंय पारेमळ कुडे आंबडे कारेगाळ आनी इतले खोला आनी आगोवन पंचायत कमी कितें 1-2 हजार तर कितें लोक आसतले कितले लोक हें उदक खाता आमी कितल्या लोकांक हे त्रास जातले ही कंपनी हांगा जावपा जाय. हांगा सांगले काकान सांगले फाटल्यान सद्याक सामको गोंयभर आमी पाविल्लो आसा आनी लोकांक धमक्यो दिता लोकांक सांगता की तुमकां हांगा कशें हें करता तें पळयता जावं खूब तरेच्यो वेगवेगळे तरेन हें सांगता. आयज जेन्ना आमी काल जेन्ना मनोज हांगा येयलो मागीर डिटेल जेन्ना आमी सर्च केलें तेन्ना ही जी कंपनी केन्नाच फाटीं सरचें ना. हे खंय तर तुमी जर पयशे जर उडोवपाक अशी धमक्यो दिवन जर तुमी तेंकां भिता अशें जर ठरयता जाल्यार येणारो काळ आसतलो तो तुमकां सांगतलो ते कितें पर्यंत करपाक शकता ते. थोडे व्हिडियोसूय काडलेले आसा ते मुद्दम पळयात. जे तुमी आयज भाशणां जावं एसेंब्लीन नाका ते उलयता व्हडल्या व्हडल्यान उलयता तेन्ना तुमी दाखयता सामके आपूण गोंयचे मसिहा. जेन्ना गोंयकार आंदोलनां केल्या आमी ते रेव्होल्युशन तुमी जेन्ना तेन्ना पळयलां तेन्ना तुमकां आमी सोपोवन उडयला. आयज ढवळीकरा सारको मनीस जो आयज आपूण मसिहा जावं व्हडलो कोण तरी म्हणटालो तेज्यो फाटल्यो 1 वर्सा भितर जावं 6 म्हयन्या भितर प्रेस घेतले पळय तो मनीस सेम उलयतालो की दारार वचपाक पडपाना जावं केन्ना तो प्रेसाक बसनाशिल्लो. जावं भुरगें जावं जावं जाणटे जावं जावं ती चली जावं बायल जावं जावं ते एक तरणाटे जावं ते आयज सामके हितून उठलेले आसा की आपलो गांव कितें जातले ते जावं फुडें कितें जाता तें जावं त्या हितूंच्यान आमी गांव राखतले हे तरेन ते लोक सगळे आसा आनी तेंची उमेद पळोवन आमची उमेद डबल जाता. आनी हेच हितूंच्यान आमी परत परत जे कोण थोड्यांक दिसता आसतले की एक दीस उलयतले एक दीस हे करतले वयतले म्हणून आतां हो आमचो जो हे कंटिन्युअस आमी फॉलोअप चालू आसा. थंयचे जे फूल डिपेंड आसा शेताचेर डिपेंड आसा लोक हांगा व्हडलेशे जॉबाक ना पूण ते गांवांत जे कितें ते खूश आसा आनी ते गांवानूच तेंचे एक सूख आसा हे तुमकां आमी परत एकदां सांगता. हेंचे गांवाचे बेश्टे वाटे घेवं नाका आमी भितर उडी घेतलेले आसा. तशेंच गांवकार आयज जे एकठांय जाल्यात तसलो गांव म्हाका दिसना आमी खूब कडेन पावता म्हाका इतको एकठांय आशिल्लो गांव हांवें तरी पळोवना म्हणल्यार जेंकां ज्यो धमक्यो असले खूब पळयल्या आमी जेन्ना उठ्ठा तेन्ना फाटीं सरपाक न्ही बाकीचे आमचे